बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याचो निमाणो दीस मोरये मायेक समर्पिल्लो हो दीस आखेर जाता आसतना भाग्यवंत अंकवार मोरयेची एलिझाबेथीक भेट ही परब आज आमी समरमता. विजिटेशन ऑफ द ब्लेसिड वर्जिन मेरी. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता पयलो अध्याय वळी 30 आनी 9 50 आनी 100 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमन कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धावाधावी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सर्ण एलिझाबेथीक तिने नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन ऐकतच तिचे कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. म्हज्या सुमयेचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुझ्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो का कळतो. संतते तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसना तावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यान. आमच्या पुर्वसांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी सडूने 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, तुमी मोबायलार कांय तरी ऑर्डर करतात जाल्यार आखरेक ते एक ऑप्शन आसता कन्फर्म म्हणून. चिंत्या तुमी ओला और युबर टॅक्सी बूक करतात जाल्यार तुमी खंय आसात, तुमी खंय वचूंक जाय, खंयच्या नमुन्याची टॅक्सी जाय हें सकड तुमी सूचित केल्ले उपरांत आखरेक एक ऑप्शन आसा कन्फर्म बुकींग म्हूण. म्हणजे ओके, आतां हांवें सांगलेल्यो संगती विवर सकट सारकें आसा, म्हाका आतां टॅक्सी बूक करूंक जाय म्हूण. तशेंच चिंत्या पिडे विशयेंत. पोटांत दूख आसा वा कैंगी कुडीच्या एका भागांत दूख आसा आनी दाक्तेर म्हणटा हें टेस्ट जायजे तें टेस्ट जायजे म्हूण.
आता ते टेस्ट करिना जाल्यार एका रितीचो दुबाव जे टेस्ट करीत आसलें तें जाता कोण ना, अशें जाता कोण ना, ट्युमर जाता कोण ना, कॅन्सर जाता कोण ना म्हण. आता टेस्ट केल्ले उपरांत एखाद्या वेळा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो जाल्यार आता खंयचोच दुबाव ना. ओके, ती दूख कांय दुसऱ्या कारणाक आसतली, पूण कॅन्सर ना, ट्युमर ना म्हण. सो कन्फर्म करचे मुखांतर आमी दुबावाक इडें दिना. एक पटी कन्फर्म केल्ले उपरांत थंयसर दुबाव ना. आता चिंतया, पोटान दूख आसा, कसली दूख म्हूण आमकां कळीत ना आनी दाक्तराकी सारकें सांगूंक जायना. तो म्हणटा स्कॅन करीचे वा एंडोस्कोपी करीचे वा बायोप्सी रिपोर्ट जायचे म्हूण. आता अशें केल्ले उपरांत कितें जाता, रिपोर्ट येता आनी रिपोर्ट एखाद्या वेळा नॉर्मल आयलो जाल्यार ओके, ह्या दुखी वरवीं कांय बादाक ना म्हूण सुशेगाद रावयेत. आज आमी ओंकार मोरयेन एलिझाबेथीक दिल्ली भेट हे फेस्त आमी संभ्रमता. आता ह्या एका भेटे मुखांतर देवान मोरयेक दिल्ले एक प्रत्येक मिसांव कन्फर्म करता. देवान मोरयेक एका विशेष मिसावा खातीर आपयलेले आनी आता आईच्या भेटे मुखांतर ते मिसांव आनी त्या मिसावा विशयंत मोरयेक गॅरंटी मेळटा. वा मोरयेकी ह्या एका भेटे मुखांतर आपणाच्या मिसावा विशयंत स्पश्टता मेळटा, क्लॅरिटी मेळटा. कांय तिचे वयर तिका दुबाव आसलो कोण ना, हें सक्कड ह्या भेटे वरवीं नपयत जाता. तीन संगती, तीन रितींनी हें घडटा. कशें? पयलें, आईची भेट कोणा सांगता जाल्ली? मोरी आनी एलिझाबेथीची भेट. आनी ही दोगांय स्त्रियो आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली आनी ह्या मुखांतर आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली ही दोगां स्त्रियो एकामेका भेटचे मुखांतर तांकां धैर्य आनी आधार मेळटा. पळया, एलिझाबेथ आशा सांडिल्ली स्त्री, नैसर्गिक रितीन तिने गर्भेस्त जावची साध्यता नासली आनी तसली स्त्री उतर प्रायर आतां गर्भेस्त जाल्या. तिचो संतोष पळया, तिच्या काळजांत आसची बोगणां पळया. आनी एकली स्त्री मोरी ओंकार आनी दादल्याचो संपर्क नासतना ती आतां एका बाळशाक गर्भांत वोवयते आसा. तिचो संतोष पळया, तिचे उमाळे पळया. तितलेंच न्हय, एका रितीन भेय आसा, टेन्शनी आसा, उद्वेगी आसा, सक्कड आसा. आमकांच त्या जाग्यार घालून पळोवया. एलिझाबेथीच्या जाग्यार घालून ती परिस्थिती कशी आसली म्हूण आमी चिंतून पळोवया. उपरांत आमकांच मोरयेच्या जाग्यार दवरून कसली पुरा बोगणां आमच्या मोतींत काळजांत आशार पाशार जातीत म्हूण चिंतून पळोवया. आज आमी जायती अभिवृद्धी जोडल्या, तरी एक स्त्री ओंकारपणारच गर्भेस्त जायत जाल्यार समाज तिका कशें पळयता?
अनैतिक संबंधांत आसच्या एका जोड्याक आनी ती शिरकून पडली जाल्यार समाज कशी पळयता? पळया, ह्यो दोगां स्त्रियो आतां सांगाता मेळचे मुखांतर, तांची बोगणां एकामेका वांटून घेवचे मुखांतर आनी एकामेकाच्या उतरां वरवीं, एकामेकाच्या हाजीरपणा वरवीं तांकां संतोषू, तृप्ती आनी एका रितीचो आदार मेळटा. आनी ह्या मुखांतर बोगणांच्या लेवलार, फिलिंग्सच्या लेवलार, इमोशन्सच्या लेवलार देव मोरयेचें मिसांव कन्फर्म करता. इमोशनल कॉन्फर्मेशन पयलें. दुसरें, भौतीक रितीन फिजिकल कॉन्फर्मेशन. कितें जालें? मोरयेचो नामान ऐकतच एलिझाबेथच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. एलिझाबेथच्या कुशींत कोण असलो? कुशींत म्हळ्यार गर्भांत कोण असलो? जुवांव असलो. आनी ही उडी मारली, गर्भांत भुरगें वाडटा आसतना उडी मारता वय की न्ही? पूण ही नॉर्मल उडी मारच्या की एक विशेष रितीन. त्या देखून तिका तें कळीत जालें आनी ती म्हणा लागली कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली म्हणून. नॉर्मल किकिंग नाही, एक विशेष अनुभव. आणि या मुखांतर मोरयेक समजलें की आपणाच्या कुसब्यांत आसच्या भुरग्याची घनता कितें, तो भुरगो कोण, तो एक साधारण भुरगो न्ही म्हूण तिका कळीत जाता. पळया, मोरयेन एलिझाबेथीक नामान केलो. नामान करतच एलिझाबेथीच्या गर्भान असलेल्या भुरग्यान उडी मारली आणि ती उडी साधारण उडी न्ही. आणि ही उडी मारली न्ही मोरयेच्या सक्तेन, बगार मोरयेच्या गर्भांत वाडोवन आसच्या जेजूच्या सक्तेन. आणि अशें मोरयेक समजता की आपणाक एक मिसांव दिला, तें देवाच्या पुताची आवय जावची. आणि हो भुरगो असाधारण भुरगो, त्या देखून आपणाकी आसचे मिसांव असाधारण. ह्या रितीन तिका फिजिकल कॉन्फर्मेशन मेळटा. दैहिक रितीन तिच्या मिसांवाक स्पष्टता मेळटा. दुसरें. तिसरें, प्रॉफेटिक कॉन्फर्मेशन, प्रवादपणाची स्पष्टता. पळया, एलिझाबेथ तिका कशें उलो करता? म्हज्या सोमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचे हें बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. म्हज्या सोमयाचे माथेन, द मदर ऑफ माय लॉर्ड. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो भुरगो एक साधारण भुरगो न्ही, बगार कोण, तो सोमी. एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सोमयाचे माथेन. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो कोण? सोमी. एलिझाबेथ ताका सोमी म्हूण वाखणटा आनी मोरयेक त्या सोमयाची माता म्हूण उलो करता. आनी ह्या मुखांतर एलिझाबेथ एक प्रवाद करून सांगता की मोरयेक, मोरये तूं म्हज्या सोमयाची आवय, सोडवंदराची माता. आनी एलिझाबेथीक हें कशें कळीत जालें? पवित्र आत्म्यान. एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें बाग म्हाका खंय तावन फावो जालें. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन एलिझाबेथीन प्रवाद केलो.
सो 3 हंतांनी मोरयेक आपणाच्या मिसांवा विशयी स्पष्टता मेळटा. एक इमोशनल कॉन्फर्मेशन, दुसरें फिजिकल कॉन्फर्मेशन आणि तिसरें प्रॉफिटिक कॉन्फर्मेशन. भाऊ न्ही बहिणीनो, तोच जेजू मोरयेच्या कुसवेंत वाडून आयिल्लो. आज म्हाका न्ही तुका सांगूंक आशेता की तो आमचे सांगात आसा. कशें एलिझाबेथीक मोरयेक जुवांवक ताणें आशिर्वाद दिलो गर्भांत आसतनाच, तशें म्हाका आनी तुकाय तो आशिर्वाद दिवंक शकता. कशें मोरयेन जेजूक आपणाच्या कुसव्यांत ववयलो, तशें हांवें आनी तुवें जेजूक आमच्या काळजांत स्विकार करूंक जाता. प्रत्येक जावन हर एका दिसा मागण्यांत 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 जेजूक हांवें स्विकार करूंक जाता. आनी मोरये भाशेन हांवें तो जेजू हेरांक दिवंक जाता. मोरयेन जेजूक आज एलिझाबेथीक दिलो, तशेंच हांवें म्हजे थंय जोडलेल्या जेजूक हेरांक दिवंक जाता. दिसाच्या हर घडयांनी गरजेंत असल्यांक पावचे मुखांत्र, कश्टतल्यांक आदार दिवचे मुखांत्र, रडतल्यांक बुजोवचे मुखांत्र, दयाळेच्यो करण्यो करचे मुखांत्र. आनी तुमकां कळीत आसा कशें सोम्याक तुमी हेरांक दिवयेत म्हूण. मोरयेन जेजूक एलिझाबेथीक दिवन न्हय मात्र एलिझाबेथीक तिच्या कुसव्यांत आसच्या जुवांक सयती संतोष दिलो, तशेंच हांवें आनी तुवें जेजूक दिवचे मुखांत्र संतोष, समाधान, तृप्ती ह्या संवसारांत आसा करूंक साध्य आसा. हे मिसांव आमी जारी करचे थंय तीच मोरी आमकां आदार आनी बेसांव दिवन दी. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. निजाकी देव म्हजो तारक, ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरांत. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव कीर्तन गायतां. तो म्हजो सडवंदार, सडवणेचे झरींतले संतोषान तुमी उदक काडतल्यात. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक दिनवासा व्हडल्या ताळान ताचें नांव गाया. सर परजांक ताची वर्तीं कृत्यां कळया. ताच्या नांवान व्हडविकाय परगट करा. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक कीर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्ल्यान विस्मिता. गांवाक सगळ्यांक गावून कळया ताची वर्तीं कामां. सियोनाच्या निवासीनो, व्हडल्यान बोब मारा, गितां गायन करा. कित्याक वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव
आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरता. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या ह्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. सांगतच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन प्रियांका मारिया डिसोजा, बोंदेल मंगळूर टाउन, सिस्टर सांताना कर्मिलीत, विक्टोरिया मेबल मिनेझस, बिजे मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागताव.
चार्ल्स आणि नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन तशेंच एनेट आणि एरिक सिक्वेरा कुलशेकर तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. एनेट आणि एरिक हांकां काजरा जिविताची 30 वर्सां ती सोंपयतात. तुमकां ह्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी बाळका जेजूची आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. त्या भायर वलेरियन फर्नांडीस नाक्रे कारकळ तावन, नवीन रेगो कुलशेखर मंगळूर तावन, मार्क फर्नांडीस वसाई मुंबई तावन देवदिन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.